जीवावाक्या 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 जीवावाक्या. तेंत सवाल परत आमी विचारया. सुम्या हांवें कितें करी जाय? आनी जाप सुम्यांत हांव हांवें आनी तुवें उदार जाय जाय. हांवें आनी तुवें उदार जाय जाय. कित्याक उदार जाय जाय म्हणल्यार सवालाकी सुमीस दिता. कित्याक म्हळ्यार देव आमचे थंय उदार जाला. आज मंगळुरांत जर तर कोणा एकल्याक सिरियस आसा म्हणून ICUंत आस्पत्रेंत एडमीट करून ICUंत दवरलें जाल्यार उणें म्हळ्यार एक 5 ते 10,000 रुपये दिसाचें बिल्ल येता. बेंगळुरू आनी मुंबय तसल्या व्हड शहरांनी आनीक चड येता बिल. हें कित्याक इतलें बिल्ल ICUंत येता? ताका कारण आसात. कित्याक म्हळ्यार 24 वरांय थंयसर नर्सां आसात, डाक्टरी जतन घेतात. ICUंत वेल्ल्या कुडले जायतीं मिशिनां त्या मनशाची तपासणी करनंत आसा. तें वॉर्ड सगळें एअर कंडिशन केलां. जायत्यो सौकर्या थंयसर आसात. घडये घडये येवन नर्सां पळयतात. म्हणटना हाचे सगळ्याचें एक फीस आसा. सांगात त्या मनशाक उस्वास घेवंक जायना म्हणून ऑक्सिजन दितात. निरंतरी ताका ऑक्सिजन दितात. थंय कितलें ऑक्सिजन ताका दितात म्हणलें म्हाका कळीत ना. पूण एक बरयणार अशें बरयता की आमी भलायकेंत आसचीं मनशां दिसाक आमी उस्वास घेवन सेवचें आम्लजनका ऑक्सिजन सडुणें 3 कुकींग सिलिंडरां तितलें जाता खंय. आमी घरा आमच्या कुकींग करूंक हाडच्या 3 सिलिंडरां तितलें ऑक्सिजन आमी हर एका दिसा सेवता. कोणे पयशे दिल्यात मोगाच्यान? आमी आज म्हणसर कांय दिल्ले आसा गे. आनी जर तर आमी ताका पयशे दिवचे जाल्यार दिसाक कांय 2-2.5 रुपये जाय खाली ऑक्सिजना खातीर. हें देवान आमकां दिलां. आमी खावच्या खाणांत हांवन खंय बारी उणी सकत आमकां मेळची. आमची सगळी सकत आमकां मेळची ऑक्सिजना मरिफात. तें मेळिल्लें आमच्या रगताक मेळटा. रगात नितळ जाता. ह्या मरिफात निरंतरी प्रक्रिया जाता. देवाचें उदारपण न्ही गे. देवाचें उदारपण देखून ICUक तें नांव दवरलां. ICU म्हळ्यार इंटेन्सीव केअर युनीट. आमी समजल्या प्रमाणें तें एक सायंटिफीक नांव मात्र. पूण ताका ताच्या की वर्त्या रितीनी ICUक आणखी आत्मीक अर्थ आसा. थंय ICUंत गेल्ल्या वेळार हर एक पोटी टिक टिक बीप बीप आवाज जाता थंयसर ICUंत हर एका मिशिनाचो. तें ऑक्सिजन आसोय आम्लजनक असोय आवाज थंयसर येता थंयसर. म्हळ्यार असो अर्थ खंय ICU. हर एका घडये थंय देवूत दिसता. ICU. देखून देव समा दिसाचे जाल्यार ICU करचें पडटा. थंय हर एका घडये देवूत दिसता. ICU. अर्थाबरीत मोगाच्या न्हू. तें देवाचें उदारपण आमी भलायकेंत आसतना समजना. देखून आमचे मनशाच्या जिवाचे पार्ट्स आसात न्ही ताका आमकां नवेत्त देवान दिताना ताका मोल घालून न्ही. पार्ट जाल्यार मात्र मोल घाले म्हूण कळटा. आमचे स्पेर पार्ट्स ताणें मोल घालूंकूच ना. पार्ट जाल्ल्या वेळार ताचें मोल कळटा घालेंगी म्हूण सांगून. 30-40 वर्सां 50 वर्सां आमकां काळीज आसा पोपीस आसा म्हणलें उडासत ना न्ही. खंय एक दीस तितकेशे हांगा उस्वास तिके बांदिल्ल्या भशेन जाल्यार आप्पा घालेंगी काळजांत एक तर जाता म्हणून कुसाळांत घालेंगी एक जाता म्हणून.
चिरयेक तितके वंडरले बरी जाता म्हणून ते दोन म्हणचे आसा म्हणून तूं गोत्तो ना. देवाचें उदारपण मोगाचें न्हू, देवाचें उदारपण हें समजाचंय आमी. आनी हें समजल्ल्या वेळार मनीस उदार जावंक एक आपोवणें. आनी देखून तें आज विशेश जावन तें जेजून थंयसर उंड्याचें अजाप कर्ण तातूंत थोडे शब्द आमी आज नियाळ कर्ण उदारपणा विशांत थोडो गरजेचो आमी नियाळ करी जाय. आमी करूंक जाय. थंयसर आमी सुरवेर ती उतरां पळयत आसतना जुआंवचो 6वो अध्याय ओळ 5 तावन मुखार येता आसतना जेजू म्हणटा त्या जम्याक पळोवन इतल्या जाणांक आमी उंडे खंय तावन हाडचे. कशें हाडचे म्हणली कंत जेजूक ना. आनी ताणें विचारलें, पिलिपाक विचारलें गे. कित्याक म्हळ्यार पिलीप तेत्त गांवचो. पिलिपाक गोत्ता आसलें खंय बेकरी आसात म्हणून. उंडे आसात म्हणलें पिलिपाक गोत्ता. इतल्या लोकांक उंडे खंय म्हणी मेळटले. 1-2-4 बेकरीक गेल्यार उंडे आसात म्हणलें पिलिपाक गोत्ता आसलें. जेजूची कंत पळया, इतल्या जाणांक आमी उंडे खंय तावन हाडचे. आतां पिलिपाची कंत कळली. पिलीप म्हणटा इतल्या जाणांक उंडे हाडूंक पयशे खंय तावन हाडचे. देखून तो म्हणटा देखून ताणें तें सांगली रीत पळया. इल्लें म्हूण दिवचें जाल्यार 200 दिनारांचे उंडे जाय जय. आतां 200 दिनार खंय तावन हाडचे म्हणली कंत पिलिपाची. दैवीक चिंताप आनी मनशाचें स्वाभावीक चिंताप थंयसर स्वस्त आसा. आनी तसल्या वेळाचेर आंद्रू म्हणटा एका भुरग्या लागीं 5 उंडे आनी 2 मासल्यो आसात. थोड्या संदर्भांनी म्हणी थोड्यांनी ह्या विशयांत नियाळ दिता आसतना काल हें एक वांटून केल्लें म्हूण सांगून शर्माव दिल्लें तुमी आयकोंक पुरो ह्या कोणें सांगलें आयकोंक पुरो. मोगाच्या न्हू. एक सत आमी सक्टणी जाणां जाय जय. खाली वांटून केल्लें न्हय हें. अजाप देवान मात्र करियेत आनी देवान केलां. हें सत कोणेंच तें लायट कानगोवचें नाका. आनी एक सती उडास दवरी जाय. जर तर त्या चेरक्या कडेन कांयच नासतलें जाल्यार त्याय चेरक्यान दिवनातलें जाल्यार देवाक अजाप करूंक कांयच कश्ट ना. 40 वर्सां मोळ बारतावन जर तर देवान मांडना दिवन तांकां पोसलां जाल्यार कडपा थावन उदक दिवंक ताका तांकलां जाल्यार कांयच नासतनाय देव अजाप करूंक शकता. हें देवाक साध्य आसा. तरी देव मनशांक पारखूंक देखून तें म्हळां गे तो कितें करूंक आसलो म्हणलें तो स्वस्थ जाणा आसलो. पिलिपाक पारखूच्या इराद्यान ताणें विचारलें. आनी आज हांवें आनी तुवें उदार जायना जाल्यार देवाक ताचें काम मुंदरसूंक गोत्ता आसा. पूण देव आज हांवें आनी तुवें उदार जाय जय. त्या चेरक्यान ताचे लागीं कितें आसलें तें सोम्याच्या हातांत घालें. 2000 वर्सां उतरलीं तो चेरको मरोंक ना आजुनी. हें सत आमी समजा जाय. ती 2 ल्हान रुपया तांब्याची नाणी त्या दिसा थंयसर देवाळान घाल्ली ती विधो स्त्री आजुनी मरोंक ना. ती मरची ना. संवसाराच्या आखेर पर्यंत खंयसर पवित्र पुस्तकाची उतरां परगट जातलीं गी त्या जाग्यार त्या विधवेचो उल्लेख जातलो. एलिशाक एक अर्दी भाकरी करून दिल्ली ती विधो ससनाक मरची ना. 1000 वर्सां वयर सडीत जालीं ती मरना. थोडो वेळ कुर्साक खांद दिल्लो सिरेनाचो सिमाव बिलकुल मरना. तो जिवंत आसा आजुनी. आनी हो चेरको उंडे खावन केल्ल्यांक विसरून गेलें जावंक पुरो पूण चेरको अमर जाला. देखून हांवें आनी तुवें अमर जाय जय. अमर जाय जय जाल्यार एकच वाट उदार जाय जय. जो कोण उदार जाता तो या ती अमर जाता.
हें सत तुमी आज आयकून समजाल्लें तुमी घरा येतना व्हरचें घट्ट थाळ्यान हर एकल्याकी सांगचें भावा भयणी तुका अमर जावंक जाय उदार जा. तितलेंच परतून आनी परतून सांगता आसतना कोण एकल्याक कोणी समजाता. तुमकां समजना म्हणून बिलकूल सांगना, तुमकां खंडीत समजाता. पूण तुमी हें परतून आनी परतून सांगता आसतना सांत इनास लॉयोलान एकच वाक्या परतून आनी परतून सांगलें सांत फ्रांसीस सावेराक, सगळो संवसार जिखोन तुकाच होगडायश जाल्यार कितें फायदो. एकटी सांगतना समजूंक ना. परत आनी परत सांगल्या वेळार हें सावेराक समजालें. आनी तुमी आज घरा वचून परतून आनी परतून हें सांगलें जाल्यार भावा भयणी तुका अमर जावंक जाय उदार जा. पुरो तितलेंच. आनी वचू एक संदेश मोगाच्यान आमी मुखार या. आनी तो वळ सुमयान कितें केलें. आमचें उदारपण देव कशें आनी सडीत करता पळया. सुमयान तें घेतलें, अर्घां दिलें, मोडलें आनी सिसांक दिलें. जुआंवच्या वांजेलांत जेसून लोकांक दिलें म्हूण सांगून हांगासर उल्लेख केला. माते वासो आनी बाकीच्या वांजेलांनी थंयसर स्पश्ट सांगलां की सुमयान तें घेतलें, देवाक अर्घां दिलें, मोडलें आनी सिसांक दिलें. सिसांनी तें मल्टिप्लाय करूंक ना. सिसांनी अजाप करूंक ना. सिसांनी वांटून दिलें मात्र. हांवें आनी तुवें वांटून दिवचें मोगाच्यान. जेसू आमच्या हातांत घालता. आज जें कितें आमचे लागीं आसा सगळें देवान दिल्लें न्ही गे. देवान दिचें म्हणून नातलें. आज जें कितें आमचे लागीं आसा तें देवान दिल्लें. आमी केल्लें कांयच ना. मजबूत हें देवाळ आमी केल्लें न्हय. आमी बांदल्लें मात्र. खंयचेगी एक फातोर, खंयचेगी ग्रेनेट, खंयचीगी सिमेंट हाडून फातरा वयर फातोर दवरलो, सुबीत केलें. पूण तें फातोर ती रेंव सगळें देवान केल्लें. देवान आमच्या हातांत घालां. हें सती आमी समजून घेवंक जाय. तांणी वांटलें आनी हर एकलें पोट भरून जेवलें. आनी उपरांत जेजू कितें म्हणटा, कितेंच पाड करिनाकात. कितेंच पाड करूं नजो. 12 दालीं तांणी भरून काडलीं आनी ह्या 12 दाल्यांकी पवित्र बरयणाऱ्यांनी जायतो अर्थ दिला. एक अर्थ जावन आसा आमी आज सगळां त्या 12 कुळयांचीच मनशां आमी. आजुनी 12 कुळयांत जायतीं मनशां उपाशी आसात. देखून कितेंच पाड करूंक नजो. एक बरयणार बरयता, जर तर तुवें एक शर्ट, एक पॅन्ट जावं पुरो एक चुडीदार, एक कापाड 3 म्हयने वापरूंक नाय जाल्यार तुका ताची गरज ना. एक पॅन्ट, शर्ट, चुडीदार या कापाड 3 म्हयने तुवें वापरूंक नाय जाल्यार तुका ताची गरज ना. कित्याक म्हळ्यार 90 दीस न्हेसोंक तुजें वस्तूर आसा जाल्यार ताचो अर्थ तुजें जायतें आसा म्हूण जालें. आज घरा वचून तिके काबोटां उक्तीं करचीं बरीं. काल्याक तीं कुंबू जावंक भितर दवरचीं. आनी भितरत दवरल्यार ते नाडे आनी कुंबू जातात. मागीर खंय एक दीस अप्रूप कांय वर्सां उपरांत कांय बांदून कांय भोवल्यात जाल्यार नाडे म्हण कुडके जाती जाल्यार आसोन सोडची विसरची गजाल न्ही मोगाच्यान ही. आसोन विसरची गजाल न्ही. आमी केल्लें बरेंपण आमच्या दोळ्या मुखार आमकां दिसा जाय. तुवें दिल्लें एक बरें कापाड देखून पोरणें पिंतकोर बाणशिरें दिनाकात. तें सोरमुणा घाला घरांत इल्लो गोबोर जायत. तें कोणाकय दिवचें न्ही. तुवें दिल्लें पोरवां आयतारा तिणें मिसा येतना न्हेसोन येवचें बरी आसा जाय. ताणें खंय बऱ्या कामां येताना न्हेसोन वचा जाय. देखून कुंभ जाल्लें दिवचें गाल्याक. तांणी बसतना पिंचे बरी ना. गाडी दिवंकात मागीर ह्या एका बायेन एक दिलें शब्द हांगा ताणें सांगूंक जायना. तांच्या तोंडान ताणें पाड शब्द येवंकात.
देखून न्हय देखून इल्लो जागो करया कितें खायलें आसा कितें आसा म्हाका उपकाराक जातलें आनी एकल्याक उपकाराक पडटा कितेंच पाड करूंक नजो कितेंच पाड करूंक नजो मोगाच्यान एका फिरगेजेंत हेंच उदारपणा विशयांत उलयता आसतना हांवें सांगलें भायल्या गांवांनी प्रत्येक जाण आरब गांवांनी बाकीचे कडेन म्हाका सद्या कळीत ना मस्तू घरांनी तांणी घराच्या भायलेक उदकाचें कुलार दवरलां वाटेच्या मनशांक उदक पियोंक हांवें म्हळें कुलार दवरूंक आमकां सकाळांक अवकाश ना खंय प्रमुख जाग्यांनी देसाच्या अंतर्गे फिरगेच्या अंतर्गे कांय कुलार दवरयेत पूण सकाळच्या घरा एक टॅप म्हणी दवरल्यार बरें कोण ना एक उदक म्हणी ह्या एक गेटीच्या भायर एक मडक्यांत एक पियोवचें उदक म्हणी दवरल्यार बरें पूण एक चेतावणी दिली मडको दवरता जाल्यार बिगलची वेवस्था ही करा मडको उक्तो दवरचो न्ही पूण एकलो कांय रागान तुमच्या घालन कांय गेलो जाल्यार पियेल्लो मागीर तो मरता देखून सत्राय करीत जाय ते मस्त संगती दिचे पडटात हे हांवें एक मडको दवरा म्हळें मागीर म्हज्या वळखीचो एकलो मनीस तो ताकाय देवान मस्त दिला तो म्हणालो हांवें भायर एक गेटीच्या भायर एक टॅप घालां म्हणालो आतां एक टॅप दवरला मागीर एक ल्हानशी एक टँक बांदल्या आतां मस्त मन जाती येवन अळ्ळेची फिरगस मन जाती येवन उदक आनी पिवन चलतात हांवें म्हळें ताका बरी गजाल तुजे विशांत गांवच्या लोकांक सगळ्यांक कळ्ळें आतां तुज्या विशांत कळ्ळ्या कुडलें क्रिस्तांवपण कितें म्हणलें बाकीच्यांक कळ्ळें आसतलें देव तुका सोन घालचो ना म्हळें आरे मागीर मुंदरसून एक शब्द मुखार आनी एकी सांगलो ताका तुजें उदक पियेल्लीं गोरवां बेश्टें फाटीं वेचिनात म्हळें कालें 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 तीं तें शेण घाल्या शिवाय वेचिनात म्हळें तुका उणें म्हळ्यार हे दिसाक एक अर्दी बाटी मनी शेण मेळटलें तें तुका लाभच म्हळें ती गोरवां कशें उडास दवरतलीं आनी तीं बेश्टें वेचिनात मोगाच्यानो देव उदार जाला आनी जर तर आमी उदार जाता आसतना देवाक गोत्तू नाय उदार जायचें म्हणून देवाक गोत्त आसा आनी मुंदारून वताना मोगाच्यानो थोड्यो गरजेच्यो संगती सर्वेस्पर देव उदार जावच्या विशांत कितें सांगता ल्हानशें एक डॉक्युमेंटरी टायपाचेर दोन धाकटी घडितां उदारपणा विशांत सौदी अरेबियाचो तांचो एक मुस्लीम व्हडलो मनीस तो मुफ्ती मेंक म्हूण ताचें नांव थोडे दीस आदीं पळयता आसतना ताणें उदारपण कितें जाय जाय दान धर्म आमी कशें करी जाय कित्याक करी जाय म्हूण सांगून ताणें एक सर दिली तो म्हणालो देवान आमकां एप्पल दिला आनी एप्पलाच्या भितर 2-4 बियोय दिल्यात एप्पल आमी पळयलें जाल्यार कांय 99% एप्पल ते बियेचे आमचे अंश पळयल्यार कांय 1% दितले मात्र आनी तो म्हणालो ते 99% तूं का पूण ती 2-3 बियो आसा त्यो मातयेन घाल म्हणालो त्यो मातयेन घाल आनी त्यो कितें जातात आनी तातूंत परतून हजारांनी एप्पलां जातात तें तुजें दान धर्म म्हणालो देवान तुका दिल्ल्यांतलें तांच्या धर्मा प्रमाणे 97% तांणी उपयोग करियेत खंय 2.5% दिजे म्हणून आसा 2.5% तो म्हणालो विवरण दिलें ताणें म्हाका एक अर्था बरी दिसलें मोगाच्यानो आनी ताणें ती दिल्ली ती सर आसा पळय भारी अर्था बरीत सगळे एप्पल तुका पूण त्यो 2-3 बियो आसात त्यो पाड करनाका त्यो मातयेन घाल त्यो कितें जातात ताचे तोंड परतून उत्पन्न जाता आनी तुजें दान धर्म तशें आनी एक ल्हानशी डॉक्युमेंटरी ती खंय पाकिस्तानांत केल्या धनी घराचें भाडें काणगो वसूल करूंक आयला आनी ती घरची भाड्याक रावल्ली मनीस माथ्याक वस्तूर घालून ती भायर येवन म्हणाली येजमानी हुशार ना सांबाळ भाडें दिवंक पयशे नात म्हाका इल्लो टायम दी आनी त्या वेळाचेर वो जोर करता तिका ना ना म्हाका भाडें आजच जायचें तितलें म्हणटना न्हवरोय कुंकली काण तोय भायर येता सुमार दीस जाले कामाक वचोना इल्लोसो टायम दी तुजे पयशे तुका फाटीं दिता ताका आणकी जोर करता म्हाका ना आजच पयशे जायचे
तितले म्हणटना तो एक मौलाना लांब खाड पिक्या केंसांचो तो एखाद्याक एक बॅग घालून तो इथे येता आनी तो विनंती करता तांणी मागलां तुजे कडेन थोडे दीस दी म्हूण सांगून इल्ली पुरसोत दी तांकां ताकाय जोर करता हो हांवें कितें सगळ्यांक कितें सांगलें कंत्राट काणी लागी सगळ्यांक धर्माक घर दिवंक सगळ्यांक जेवण दिवंक म्हाका पयशे आजत जाय आनी त्या वेळाचेर तो धर्माचो वडील तो म्हणटा बाबा मनशाक दुबळो जावंक वेळ लागना इंसान को गरीब बनने में वक्त नहीं लगता है ये सत मनशाक दुबळो या दुबळी जावंक वेळ लागना हे सत समजल्या वेळार मोगाच्यानो म्हाका आनी तुका उदार जावंक कश्ट जायनात आज देवान म्हाका आनी तुका दिलां जाल्यार दिल्लें काण व्हरूंकी वेळ लागचो ना जर तर आमच्या कुटुंबांत कोणा एकल्याक काय एक मारेकार पिडा येत जाल्यार कितलो पयसो उदका भाशेन वता एक थोडी रेडिएशन्स या थोडी किमोथेरपी करचें पडलें जाल्यार थोडे पटी घर साको विकोन गेल्लो आसा पूण देवान आमच्या घरांत पिडा दिवंक ना कोण एका कुटुंबाच्या सांद्याक कांय डायलिसीस करचें पडलें किडनीक संबंद जाल्ली एक पिडा आयली कांय हप्त्यांत एक 2-3 फावटी डायलिसीस करूंक पडलें जाल्यार कितली आस्त आसल्यार 1-2 वर्सां येतना पुराव येता आमच्या घरांत देवान तेंय दिवंक ना कांय कुटुंबांत कोण एकलो भुरगो या भुरगें कांय ड्रग्साक आनी पुरा कांय बली जालें जाल्यार कांय 100 आनी 1 जागो या तोट आसल्यार पुराव येता पूण देवान आमच्या भुरग्यांक तसली वायट बुद्धी दिवंक ना हें पुरा पळयत आसतना मोगाच्यानो हांवें आनी तुवें उदार जायचे आमी सगळ्यांनी उदार जावंक आसा एक ल्हानशें गडीत अशें धाकटो भुरगो आयस्क्रीम खावंक गेल्लो सांजेचो वेळ खंय त्या वेटराक मस्त पुरो जाला ह्या भुरग्यान पुराय विचारलें ताका कितले हाका कितले हाका कितले ताका दितले विचारन मागीर एक सांगलें चिरक्यान 30 आनी 5 रुपयांचें एक आयस्क्रीम सांगलें आनी तो हाडूंक म्हूण वेता आसतना चिरक्यान बोल्सांत हात घालून पयशे पळयले 35 रुपया आसा चिरक्या कडेन ताका परतून फाटी आपयता हांव आनी ताका कितले म्हणटा परतून ताका परतून राग आयलो आतां हे दोळ सुमार वेळ जाला ताका उबें रावन ताकाय पुरो जाला राग हाडटाने ताका 25 म्हळें हां तर म्हाका 25 हाडली म्हणटा हो चिरको वेटर गेलो वचून 25 हाडून आयलो खावन जाल्या मागीर चिरक्यान 25 रुपया ताचें बिल्ल आनी 10 रुपया टिप्स दवरल्यात आनी ते टिप्स काडटाना वेटर रडलो मोगाच्यानो उदारपण म्हळ्यार तें उदारपण म्हळ्यार तें देखून मादर तेरेसा म्हणटा आनी म्हणाली ती जर तर तुवें दिताना तुका दुखोना जाल्यार तुवें कांय दिवना तुवें दिताना तुका दुखोना जाल्यार दिताना दुखाना जाल्यार तुवें कांय दिवंक नाय कांयच दिवंक ना त्या विधवीक दुखुल्लें त्या दिसा तिच्या लागीं 2 आसलीं तिणें एक तांतूं घालन आनी एकाचें त्या दिसा कांय गेली बाकरी म्हणी वरयेती आसली तिका दुखुल्लें एलिशाक बाकरी करून दिल्ल्याक तिका त्या दिसा दुखुल्लें ह्या चिरक्याक 5 आनी 2 मासल्यो आसल्यो दिताना चिरक्याक दुखुल्लें सिरनाच्या सिमांक खांद दिताना दुखुल्लें देखून ती आमार जाली म्हाका एक 3 वर्सां प्रायन सेमिनरी शिकताना तो 3 वर्सां पयलें ताची वोर्त जाल्ली तामिळनाडूचो हरी एका वर्सा वोर्त जाल्ले जुलयांत 4 तारखेर सांजो मरिवेनाचें फेस्त नव्या याजकाच्या फेस्ता दिसा तांकां फाटीं येवंक सेमिनरी त्या दिसा तो एक विवरण सांगून एक गडीत सांगूंक लागलो आमच्या लागीं तांच्या दियेसीसींत ती रूल ना पूण आमच्या फिरगोचें तांणी एक रूल केली खंय नवी इगर्ज बांदता आसतना सगळ्यांनी वर्साचे 15 दिसांचे तांचें इनकम कितें आसा हर एका कुटुंबान इगर्ज बांदूंक दिवचें सगळ्यांनी दिलें खंय जो कोण कुलीचें काम करता ताचो म्हयन्याचो कांय 3000 सांबाळ एकलो मात गोळटा ताणें 1500 रुपया दिले इगर्जेक
जो कोणाक एक 4-5 बोटी आसात, कन्याकुमारी बोटी आसात, ताचे वर्साचे एक कितले इन्कम आसा, तांतले म्हयन्याक कितले इन्कम आसा, ताचे 5 लाख इन्कम आसूं पुरो, ताणें 2.5 लाख दिले इगर्जीक. सगळ्यांचे इक्वल म्हणालो, कोणाचें नांव मार्बलार घालूं नाका. आनी 1,500 दिल्ले आनी 2.5 लाख दिल्ले आनी दोगांयचे इक्वल. ताणें सुट्टीक दिवना. ताका देवान म्हयन्याक 5,000 इन्कम दिला, ताणें 15 दिसांचें मात दिलां आनी सुट्टीक दिवना. अर्थ मोगाच्या न्हू. देखून सांत पावल म्हणटा, देवान तुका कितलें दिलां प्रोपोर्शनेटली यू मस्ट गिव. देवान तुका कितें दिलां ताच्या प्रमाणे प्रोपोर्शनेटली गिव. एक कुटुंब हांवें आयकलें, हांवें पळोवना तांकां, कोडयाळांत एका फिरगजेन देवान तांकां मस्त बेसांवां घाल्यांत. थोड्या वर्सां आदीं सांगलें आयकलें, अनुवाल कायदो म्हूण सांगून 30,000 रुपये तो मनीस इगर्जीक दिता अनुवाल. ताका कितें देवान फावो केलां तासो प्रोपोर्शनेटली तो दिते आसा. देव ताच्या रिणान पडचो ना. देव ताच्या रिणान पडचो ना. देखून थोड्या संगती पवित्र पुस्तकांत कितें बरयलां ताचे वयर मात्र आमी नियाळ करचो मोगाचें न्हू. गरजेच्यो थोड्यो संगती, गरजेच्यो थोड्यो संगती. मालाकी प्रवाद्याचे ग्रंथ उदारपणा विशयांत उलयता आसतना कितें सांगता, पोरण्या सोल्ल्यांत निमाणो बूक मालाकी प्रवाद्याचो, निमाणो अध्याय, तांचो 3 अध्यायात 3ऱ्या अध्यायांत ओळ 7 तावन 12 पर्यंत सर्वेस्पोर देव मालाकी प्रवाद्या मरेफात कितें उलयलो तासो आमी इल्लो नियाळ करी जाय. सर्वेस्पोर देव म्हणटा, तुमी मुजें लुटलां, तुमी मुजें सोरलां. आनी कशें सोरलां, तुमी दांतलें एक कितें दिजें आसलें तुमी दिवंक ना. आनी मुंदारून म्हणटा, एक पंता मनशें घालता, तूं दिवन पळय, हांव मोळबाचीं दारां आनी बागलां जणेलां उक्तीं करन भरपूर पावस पडले बरी आशिर्वादां तुजेर धाडटांगी नांगी पळय. हरियेकल्यांनी मोगाचें न्हू, देवान कितें आमकां दिलां, रुपयार 90 पयशे म्हाका आनी तुका पुरो. आमकांय याजकांक देसी तावन हर एका म्हयन्याक एक ल्हानशें एक अमावंट मेळटा. आमी बरें वस्तूर घाली जाय, आमी पांयांक बऱ्यो वाणो घाली जाय, आमकांय कितें आशा आसा आमी तें खाय जाय, खंय वचोंक आसा आमकांय थोडो खर्च आसा, आमकांय देस एक ल्हानसो वांटो तो सांबाळ म्हणून न्ही, एक रेन्युमरेशन म्हणून आसा. तांतलें आमी याजकांनी, आमी धार्मिकांनी तांतलें दांतलें एक खाण दी जाय, तें आमी खावंक नजो, तें वसा जाय, वसा जायच हरी एकल्यांनी. आनी कित्या पासत आमी दी जाय, थंयसर मालाकी प्रवाच्या ग्रंथांत स्पश्ट सांगलां, मुच्या घरांत उणें पडोंक नजो, देवाच्या घरा उणें पडोंक नजो. हर एका फिरगजेन मोगाचें न्हू, हर एका दिसा म्हणले बरी एक 2-4 जाणां विविध नमण्याची मनशां कुमोक मागून येतात. जावंक पळो शिकपाक, भलायके पासत, घर बांदूंक, ह्या विविध गरजो घेवन हर एका दिसा म्हणले बरी उणें म्हळ्यार एक 3-4 जाणां मनशां म्हणी हर एका फिरगजेच्या दप्तराक घेवन बागेल बडयतात. देखून आयतारा दिसा दिल्ल्या त्या काणिकेंतलें 25% चॅरिटी काण दवरतात. खंय पावना तें, खंय पावना. पूण एक बरी खबर आसा मोगाचें न्हू, आमी हर एकलीं दान धर्म करता आमी. कित्याक म्हळ्यार आतां कोणी हुशार ना म्हूण कळल्या कुडले तुमी आस्पत्रेक वेतात, बसाक पयशे दिवंक आत, वेतना तुमी खाली वचनात, कांयले ॲपलांगी ऑरेंजांगी व्हरून वेतात तुमी. हर एक आयतारा दिसा आमी कांयले इजमोल घालता, वर्साक एक फावटी एक एन्युअल म्हूण दिता, या कोणा एकल्या भुरग्याक काय शिकपाक कुमोक गी खाले म्हणी आमी दिवनूच आसा, बरी गजाल. पूण आज हांवें विनंती करची, तें तुमी दिल्लें तुमच्या सगळ्या कुटुंबाचें दांतलें एक जालां गे, हें पळयल्यार पुरो. आमी हर एकलें दिता,
आज कितें आमच्या देशाची अभिवृद्धी जाली आमच्या मनशांच्या बऱ्यापणा वरवीं. तातूंत 2 उतरां कितें आमची बांदपां जालीं, इगर्ज्यो जाल्यो, हॉलां जालीं, इस्कालां जालीं, कितें सगळें जालें आमच्या मनशाच्या बऱ्यापणा वरवीं. हो एक अभिमानान म्हाका सांगूंक कांयच भिरांत दिसना आमच्या मनशाचें बरेंपण. पूण आमी आज इसारी जाय मोगाच्यानो. हांवें दिल्लें म्हज्या सगळ्या आदायांतलें, इन्कमांतलें, दांतलें एक जालां गे. दिवंक म्हाका एक कायदो आसा. आनीकय बरेंपण जायचें, आनीकय बरेंपण जायचें. म्हज्या घरांत उणें पडून वचो म्हणटा आसतना सगळें तें दांतलें एक इगर्जेकच आनी दिया म्हूण हांव सांगना. इगर्जेक इल्लें दिया. आमी बसल्या कुडले फॅनां घुंवतात, लायट पेटोवन तासात. इगर्ज नितळ करी जाय. एक 5 वर्सां येवपी म्हण इगर्जेक इल्लें बरो सुनो काडी जाय. भायर कांय इंटरलॉक्स घाली जाय, कांय इल्लें डांबार घाली जाय, कंपाउंड वॉल बांदी जाय. निरंतरी अभिवृद्धी जाय जाय. इगर्जेक दी जाय. सांगात असो तुमकां कोणाक दिजे म्हूण बगता एका गरजेच्या मनशाक वचूं दी. देखून दांतलें एक आमी दिवंकूच जाय. आनी कितें म्हणटा थंयसर सर्वेस्पर देव, तुवें दिल्ल्या वेळार कितें जातलें म्हणटा. तुज्या इतलांत किडी येवच्यो नात. तुका भरपूर पावस हांव धाडटलो आनी की अभिवृद्धी जातलें, नंदन जातलें. देखून रोमाकारांक बरोवन 12वो अध्याय 13वी ओळ. 12वो अध्याय 13वी ओळ. गरजेवंता लागीं तुजें आसलें वांटून घे. गरजेवंता लागीं तुजें आसलें वांटून घे. आतां देवान तुका इल्लोसो जागो दिला. तुज्या बोवारी कांय जागो नातली मनशां आसात. तूं नाल्ल काडटाय, तुका माड दिल्या देवान. थोडे दांतलो एक नाल्ल गरजेवंता लागीं वांटून घे. आनी एपटी काडटना तुज्या शिमट्यार आनी 4 देव उरयता. देवा गोत्त आसा. तुज्या पोपाया रोकार मस्त पोपायो जाल्यो. काडटा आसतना देगेच्याक 1-2 खांड दी. ते सोड न्हू तुज्या पोपायाच्या रोकाक दिश्ट पडटा म्हणून वांडो बांदच्यो, कुंटे बांदचे आनी ती निवलीची खेंडां बांदची. कोणे एकान सांगलें म्हाका काल्याक बांदची गी म्हणून. ती बांदची म्हळ्यार म्हज्या पोपायाच्या रुखाक पळोवन न्हू कांय दिश्ट म्हणून घालशी जाल्यार ह्या वांयेनंत मारता तुका. ह्यो कुंटो तुज्या दोळ्यांक तोपता, तुजे दोळे फुटोन वसाचे म्हूण चिंता आपकय. म्हळ्यार पोपाया पुरो हांवें तूं गिळीचे. तातूंत सुपरस्टिशनी आसा. एका दिसा देवा मांडण्याचो विशय आसता आनी एपटी खंय पळोवया. मुसनाक फातयेनी त्या निवलीची तें दी केवची खेंडां आहात पळय ती ताचेर फातयेनी, कुंट्याचेर आनी वांयेचेर फातयेनी. तें सोड न्हू पोपायो काडटना बरी पिकली व्हडली पळोवन शेजारच्या दी आनी आख्खा हीर तिनले. ती म्हणूंक न्हाणलो मस्त आवड. आनी तें दिनासतना पुरो तुवें गिळ्ळ्यो जाल्यार साहित्य पळय म्हणूंक. मोगाच्यानो उदारपण येवं दी. तुकाय देवान 3 सेन्सी जागो दिजे म्हूण नातुल्लो. देवान दिला तुका. तुज्या बांयंत उदक 1 थेंबो आसा जें म्हूण नातल्लें. देवान तुका बांयंत उदक दिलां. तुवें तर दिसाक 4 पटी न्हांवचें न्ही. 4 दिसांक न्हांयनातली मनशां आहात न्ही. तांकांय दिने 2 कळशे उदक. तांणी येवन मागचें न्ही. तुवें जावन सांगाचें नीर येंकलांक वयल दा फातोंद पोले. तुजी बांय सुकची ना बाये. तुजी बांय सुकची ना. उदक ताचें न्ही तुजे. त्यो झरी ताच्यो. देखून जायतें चिंतल्ल्या वेळाचेर देवाचें उदारपण आमी समजल्या जाल्यार कितें देवाचें उदारपण, कितें देवान काकूळ दाखयल्या. देखून हें समजनातल्या वेळार हें हांवें केल्लें आबा. देखून हर एकल्यानी मोगाच्यानो धांतलें एक दिवंक सुरू करी जाय. तें प्रारंभ मात्र. That is just beginning, not the end.
थोडो तेंप येता आसतना दांतले 2 वर्सां जाय 20% चॅरिटी आनी निमाणे म्हाका आनी तुका 10 पुरो 90 वर्सां जाय कित्याक म्हळ्यार दांती नांत केल्यार जिरायना आनी कावंकी जायना साकर ना मीठ ना मिरसांग ना तेल ना एप्पल ना केळी नांत शीत ना गोव ना मागीर कावचे घाले माती गी एक सुकी चापाती आनी इतली सुकी रांदय कांय घालनातली आनी इतल्यो गुडयो मोगाच्यानो देखून उदारपण जावंक देखून म्हाका दिसता देवाणी तशेंच केलां तुवें मुखार मुखार येता उण्या मागीर लास्ट साबोवंकी जायना आनी कांय साबण आसना केल गिळ्ळें जाल्यार जिरायना हें पुरा देवाचें निर्मोणें हें देवाचें निर्मोणें देखून उदार जावंक आमकां आपोवणें देखून आपोस्तलांच्या कृत्यांत हू आर द हॅप्पियस्ट पीपल दोज हू गिव द पीपल दोज हू आर जनरस दे आर द हॅप्पियस्ट पीपल भारी संतोष भरीत मनशां ती मोगाच्यान एक उडास दवरा तुमच्या भुरग्यां पासत बऱ्यांतलें बरें करा पूण तुमकां तुमच्या शेजारच्या एक 4 जाणां भुरग्यांनी म्हणा जाय ती म्हाका एक आवय आसली बरी आनी तें मुनाचें जाल्यार तुवें एक 4 जाणांक शिकपाक कुमो करी जाय न्ही 4 जाणांक एक उस्तराक कुमो करी जाय तुवें आनी तो वळ तुजी फाल्यां तुजीं भुरगीं तुका पळयना जाल्यार दुसरी कोणी म्हण तुका म्हणटली ती म्हाका एक आवय आहली बरी ती आपरूपण येवन तुका भेट दितली मोर जॉय इन गिवींग दिवच्यांत चड संतोश आसा ओण दवरल्यान न्हय ओण दवरल्यान न्हय आमच्या हर एकल्याच्या जिणेंत आमचें उदारपण कशें आसा एक घडी पळोवया कितलें उदार आमी जालीं हांव कांयले दिवच्यांत म्हाका संतोश तृप्ती भोगता गे हांवें दिल्लें फावना आनी कितें दिचें म्हूण म्हाका भोगता गे म्हाका अमर जावंक आशा आसा गे जर हांव अमर जावंक आशेता एक स्वाट जा तूं उदार